सुधीन ढवळीकरांचा मगो पक्षाचा कराचा गणपत नायकाचा गणपत बाब, जसो प्रचार चल्ला दिसता की तुमच्या वांगडा इतके सपोर्टर आणि तुमचे चाहते जे आसा तशेंच मुगो पक्षाचे कार्यकर्ते तुमचे बरोबर इतके रात दीस वावुरता. कसो कितें प्रचार चल्ला आनी कसो प्रतिसाद जाता लोकांचो? टायम कमी मेळ्ळा आमकां, हय तें एक मातशें दुख्ख जाता. कारण आमगे 4 पंचायती सद्याक 2 पंचायती कवर जाल्या आनी 2 पंचायती उरल्या. परंतु लोकांचे आतां आमी त्या जे उरल्या पंचायती मेंबर ते सांगतात आमी स्वताक भोंवता म्हणून. होच म्हाका मोठो सपोर्ट. कारण आतां ह्या दोनी बांदोडा आनी कोवळ्या 2-3 वड उरले आमच्यांनी. फाल्यां आमी तळावली स्टार्ट करपाक प्रयत्न केल्लो, म्हाका दिसना फाल्यां जातलें अशें तळावली. पूण म्हाका आतां हे सायड अर्द बांदोडा पंचायती उरल्या, तेका लागून कोवळ्या पंचायती उरल्या, बांदोडी उरल्या, तेका लागून त्रास जाता. आमी रातचे 8 मेरेन क्रेट बी टायम दिल्लो आसा, तितूंत भितर आमी सोंपोवपाचो प्रयत्न करता. ओके. ओगे आतां वचत थंय आमकां बरो सपोर्ट मेळटा. प्रत्येक घरून घर खंयच आमकां गेटीक लावन वचपाचे प्रश्न पडना. काही आमकां दिश्टी पडटा गेटी लागता ती, पूण आमकां स्वताक लोक आमकां गेटींतल्यान दारूक तिगोवन दाखयता बाबा यो भितर म्हणून. हो एकूच म्हणल्यार आमचे आमदार बाब सुदीन ढवळीकर जे काम ताणें फुडें व्हेलां फाटले 25 वर्सां तेका लागून. आनी म्हाजें म्हणल्यार कितें, झेडपी आमकां लिमिटेड फंड आसता, 1 कोटी आसना, 50 लाख. त्या 50 लाखांत 4 पंचायतींतले म्हाजे जवळ 29 पंच मेंबर आसा आमच्या वांगडा. ते 29 मेंबरांक घेवन आमी फुडें वयता. कसलेंय काम असो मागीर तें, पण त्या वॉर्डाचो पंच, त्या वॉर्डाचे कार्यकर्ते, आमदार आनी हांव आमी बसून काम विचार करून ती कामां करता. काही लोक बोवाळ मारतात की हें जावना तें जावना, तशें आसना तें. पूण ताणें शिकून घेवपाक जाय बाबा तें जिल्ल्याक कितें आसा तें, जिल्ल्याक कितें आसा तें कळनासतना पूण पंच जावप, गांवचो जे लोकांचो सपोर्ट आसा तेन्ना कळटा हो पंच मेंबर म्हणून. सरपंच जावप म्हणल्यार अख्खी विलेज नटट म्हणल्यार कोणें म्हाजे अविश्वास हाडूं ना, म्हाजें नांव सरपंच जालें. आनी आज हांव झेडपी आसा, सबंद 4 पंचायती लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा. त्याच बरोबर जिल्ल्याकूय फाटले 5 वर्सां काम करता आसतना 25 मेंबरां वांगडा सांगतान काम केलां. आज सगळे मेंबर म्हाका फोन करतात आनी आपले वटेच्यान प्रयत्न करता सपोर्ट करपाक. ओके. आतां तुमी जशें म्हणलें की फंड खूब कमी आहा, पूण तुमी ऑलरेडी झेडपी आशिल्ले आनी फंड कसो युटिलायज करप आनी कसो मॅनेज करप हातूंतल्यान तुमकां बरो अनुभव आहा. सो तुमचो अनुभवान तुमकां कितें दिसता की हे 50 लाखां भितर तुमी मॅक्झिमम कामां जी करूंक शकता? जायना, 50 लाख पावना. जे आमी आसा भागोवन घालपाचो प्रयत्न करता. आनी दुसरें म्हणल्यार समज इतले व्हडल्यो पंचायत, इतले 19,900 वोटींग आसा आमचे प्रत्येक वाड्यार, कितें ना कितें मागपाची लोकांची सूचना आसता, ती फुलफील करपाक आमकां त्रास जाता. तरी आसतना जवळ जवळ 11 सावंड सिस्टम दिल्ले हांवें. जवळ 40 सुमार टेंडर केले, 41 सुमार, जे सादारणता 3 कोटी सुमार काम हे पास करून घेतले फाटले 5 वर्सां. त्या रिलेशन दवरलें म्हाजे सुवर्णा तेंडुलकर, जे आमचे एक्स हे चेअरमॅन आशिल्ली, तिणें म्हाका बरो सपोर्ट केलो. तिका आयज हांव थँक्यू म्हणटा, कितें 5 वर्सां बरें म्हाका सपोर्ट हें करून दिल्लें आसा कारण तेका लागून ही काम जावंक पावलें. त्याच बरोबर आमचे आमदार बाब सुदीन ढवळीकराचो गायडन्स बरें मेळ्ळें, कितें हांव उतर दवरता तें मागीर पास केलें. राजेश बाब, आतां तुमचे ओपोनंट जे आसा ते आमकां त्यांचो व्हिडिओ सर्क्युलेट जातना आनी व्हायरल जातना आमकां दिसता ते फक्त तेंचें विजन कितें आसा तें सांगना, पूण तुमचेर टिका करता आसतना तेंचे दात दिसता आमकां. हेजेर तुमी कशें पळयता? विरोधकाचें काम हे टिका करपाचेंच आसा. सो तुमी म्हणटा तशें की तेंचें विजन हें तेंच्यांनी लोकां पर्यंत पावोवपाची गरज आसा. सो आमचें विजन आमी मान्य आसा, टिका करता, ते कितें करतले तेवूय सांगना. पूण म्हाजें मत कितें आसा, आमचें काम आतां जशें झेडपीन सांगलें की आमचें काम आमचें चालू आसा. टिका करणारो टिका करीत रावतलो, पूण आमी कामांतल्यान उत्तर दिवपाचो प्रयत्न आमी तांकां करतले. थँक्यू.